नमस्कार, हांव सोनाली पेडणेकर तुमच्या मुखार सादर करता हांवेंच रचिल्लो लेख आवय, बापूय आनी भुरगीं. एका कुटुंबान कितले मनीस आसता? आतांच्या काळान चडांत चड 4 आनी जोड म्हणून आसल्यार आजी आनी आजो. आवय बापूय कितले मोगा आसतात न्हू. ते दोगूय म्हळ्यार आपल्या भुरग्यांक स्वर्ग सूख. आवय बापूय भुरग्याली जबाबदारी आनी जाणटी जाली की आवय बापूय भुरग्याची जबाबदारी. आमकां जल्माक घातले की ते आमचे गुरू, दोतोर, राखणदार आसतात. आवय बापूय आमची जपणाय घेवन आमकां वाडयता. सांबाळ शिक्षणा पासून ते आमकां कामां लावन आमचें लग्न लावन दिवन आमची भुरगीं जायसर ते भुरग्यांचे जीव तोडून सुख दुख्खां झेलीत आमच्या फाटल्यान आसतात. भुरगीं सुखी जावची हो तांचो कल. भुरग्यांक नवी वळख दिवपी, उलोवंक शिकोवपी, पयलें पावल फुडें चलोवंक शिकोवपी, ल्हानाचें व्हड करपी, गरीब आसूं वा गिरेस्त, प्रत्येक आवय बापूय भुरग्याची इच्छा पुरी करपाचे प्रयत्न करीत आसतात. तांकां आदार दितात आनी मागीर हीच भुरगीं आवय बापायक अक्षरशः घरा भायर काडटात. पयशांनी आयज काल सगळें विकत घेवपा येता असो भ्रम आजकालच्या भुरग्यांक जाल्लो आसा. पूण मोग माया मेळटा ना. आतां तर भुरग्यांक आवय बापूय फकत आपल्या भुरग्यांक पळोवंक जाय आसता. आयची आवय बापूय बीन आपल्या कडेन सगळें आसून लेगीत नातराच्या ओडीन आपल्याच भुरग्या फुड्यान गुलाम कशी रावतात. भुरग्याचो हात तांकां आदार कसो आतां जाय आसता. पूण ही भुरगीं तांकां फकत आपूण कामां वयता तेन्ना भुरग्यांक पळोवंक जाय आसतात. ती विसरतात तांकां सतत कोणी तरी फुड्यान जाय आसता. आपल्याक दिसता म्हातारी किरकीर करीत आसता. पूण मातशी याद करात ल्हानपणान बोबडे उलोवन आयकोन तांकां आमी कितले त्रास दिल्ले. मागीर तांकां आतां आयकूंक येना जाल्यार वा कांय सजमना जाल्यार कित्याक वाडयत रावतात? आपल्या भुरग्यांक जशी तुमी वागयतात तशें ताणीय तुमकां वागयल्लें आसता हें तुमी विसरतात कशी? कुटुंब म्हळ्यार एक फळां फुलांनी भरिल्लें झाड आसता. आमी खांदल्यो आनी म्हातारी मनशां आमची मुळांची रुपां. हीच मुळां वा खोड जर कमकवूत जायत गेलें वा तोडून उडयलें तर झाड उबें रावतलें? ना. म्हणून आपल्या आवय बापायक जपात. एकदां काही मनशां मातेन गेलीं न्हू परत येयनात. म्हातारपण म्हळ्यार दुसरें भुरगेपण आसता अशें म्हणटात. तांकां तें जगोनी आनी फुडें तुमी म्हातारी जातलीं तेन्ना तुमकांय जगूंक जाय. तेन्ना तुमची भुरगीं जीं आतां पळयतात तिवूय तुमकां तशींच वागयतलीं याद दवरात. देव बरें करूं.